स्नानीक जुवांक उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्या बापान जेजूची वळख दिली. तोच क्रिस्त म्हणून ताका स्पश्ट केलें. ह्या क्रिस्ताची पळया देवाची शेळी म्हणून वळख करून दिवच्यांत जुवांचें मिसांव यशस्वी जाता. आपणा फाटल्यान आयिल्ल्यांक आपूण खंय रावता म्हूण विचारलेल्यांक जेजू येया आनी पळया म्हणूनच उलो दिता. आनी त्या दिसा ते ताचे सांगाता रावले म्हणलीं उतरां सुवार्थेंतलीं भोव अपुरबायेचीं उतरां जावंक पावलीं. आनी त्या दिसा ते ताचे सांगाता रावले म्हणलीं उतरां क्रिस्ता पाटलाव्यांचें व्याख्यान जावंक पावलें. शिसांनी त्या दीस कितें पळयलें, तांणी कितें आयकलें, तांणी कितें भोगलें, कितेंय सुवार्ता विवरिणा. केवल आंद्रेन वचून आपल्या भावा पेद्रू लागीं मेसिया म्हणजे क्रिस्त आमकां मेळ्ळो म्हणलीं उतरां मात्र सुवार्ता उल्लेख करता. जेजू संगी रावप तो मेसिया म्हूण शिसांक स्पश्ट करून सोडता. तांची एके परजेची मेसिया खातीर आवंडेवणी जेजू थंय जारी जाता. सुवांची सुवार्ता जेजू संगी विशेष भेटो आटापता. एके रितीन पळयल्यार ही गुंड वैयक्तीक भेटेंची वा सांगातपणाची वा सांगाता रावपाची सुवार्ता. दाखल्याक जेजूचे शिस, निकोदेम, सामारितान स्त्री. क्रिस्त सांगात आकर्शक मात्र न्हय, क्रिस्त सांगात सर्व आवंडेवण्याचें शिखर.